जमीन घोटाळ्यान राजकारणी आसात म्हूण बेटोच घालू नाकात खवदळ, नांवा खातीर करून करात कारवाय, विजय सरदेसायाचे पुलिशेक आवाहन। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत कंट्रोल करता एसआयटी, तृणमूल काँग्रेसीचो फुडारी त्राजन डिमेलोचो आरोप। नळ आसात पूण उदक येयना, कांय घरां जाल्यार नळ जोडूच ना। आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकराचो हर घर जल येवजणे वयल्यान सरकाराचेर फारपेट। आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी काँग्रेसीन दिली आदरांजली, घेतलो सद्भावनान दिसाचो सोपूत। पर्रा घरफोडी प्रकरणांत म्हापशा पुलिशेन 4 जाणांक केली अटक, 15 लाखांचो मुद्देमाल केलो जप्त। आनी अष्टमी फेरयेचे कोफुसांव सोंपता सोंपना, फेरये खातीर अर्ज करप्यांची चवथ्या दिसाय हनगार पालिकेक लायन।